आमचे दवर्ली लायामती ह्या वाड्याचेर कितलीशी वर्सां पयलींची ती झर बरी झर जें उदक पयलीं जाणटेले सांगताले की तें आंगाक बी कितें खाज येता खरूज जाता अशें सुद्दां तें उदकान न्हालेल्यार बरें जातालें अशे तरेची ती बरी झर लोक पयलीं तितून न्हाताले बी. मागीर आतां ती काही कारणास्तव ते लोक बी ते मिसयूज करपाक लागले आनी ती झरीचे खुबशे अशें तें प्रदूशण जावपाक लागलें. आनी आमच्या हिंदू लोक चवथीच्या टायमार ते गणपतीचें विसर्जन करता. आमचे मडगांवचे लोक आमचे दवर्लीचे हावजिंगोडाचे लोक सगळे गणपती विसर्जन थंय करता. मागीर थंय कितें जाता ते झर आहा ते गणपतीचे ते माती मागीर ते पेंट हितून खंय ती प्रदूशण जाताली. इतलीं वर्सां आमी पळयताले म्हणटकूच त्या स्थानीक लोकांचें एक हें आसलेलें की ती झर आहा ती गणपतीचे मातयेन बी ती चिकट मातयेन बी ती पेटेर जाता अशें म्हणून. सो त्या खातीर ते झरीचें एक हें आहा की ती झर केन्नाच उदक कमी जायना. वर्साचे 12 म्हयने तेंचेर उदक आसता आनी तेजें उदक खुबशें अशें वेस्ट जातालें. सो आमी तेजेर एक विचार केलो की ते सायडीकूच जर आनी एक ते वेस्ट उदक जाता व्हांवून वयता थंय सायडीक जर आनी एक झर जर एक विसर्जन तळी अशी जर केली जाल्यार ती सगळ्यांक बरी पडटली आनी ती मेन जी झर आहा ती प्रदूशण जावपा ना. ह्या खातीर आमी ती नवी थंय एक गणपती विसर्जनाची जागा केली आमी आनी थंय आतां तें काम कंप्लीट जायत येयलां आनी बरें एक सुंदर अशें तें ब्युटिफिकेशन करून गणपती विसर्जन करपाक ते स्पेशल केलां. ते सगळ्या लोकांक तें बरें पडटलें आनी तितून आमची मेन जी झर आहा तिका कांय त्रास जायनासतना हें सगळें वेवस्थीत काम जातलें. इनॉग्रेशन केन्ना जालें? आतां आमी एक तेजे बारीकशें ते लायटींग बी घालपा आसा. मागीर ताका सायडीक ते पेवर्स घालपाचे आहा तें काम बाकी आसा. ते चवथीच्या पयलीं तें जातलें न्हय तेज्या उपरांत आमी ते इनॉग्रेशन करतले आमी आनी सगळ्या लोकांक तेजें कितें जाल्यार बेनिफीट जातलें. सो म्हाका खूब बरें दिसता की इतलीं वर्सांचे एक ते खुबशे लोकांक त्रास जाताले आनी ते एक आमदार जावन ते एक म्हाका दिसलें की हें लोकांची श्रद्धा लोकांक खंय तरी गणपती विसर्जन करपाक जागो परमानंट जावचो त्या खातीर हांवें तें मुद्दम फुडाकार घेवन केला. आनी आमच्या ऑनेबल WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर यांनी म्हाका ते इमिजिएटली तेणी ते पास करून दिले म्हाका म्हणून तें काम मातशें बेगीन जालां. त्या WRD इंजिनियर आनी मिनिस्टराचें हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर हेजे पयलीं लोक हांगची विसर्जन करपाक वयताले म्हणजे तळी बांदचे पयलीं तळी ते तळयेन घालताले पयलीं. आतां आसा ती एक्झिस्टींग तळी आहा थंय विसर्जन करताले आनी थंय ती तळी आसा ती खंय तरी गणपती थंयच उरताले आनी थंय ती चिकट माती बी ती ते झऱ्या भितर वचोन तें उदक प्रदूशण जातालें. म्हणटकूच लोकांची इतलीं वर्सां थंय स्थानीक लोक म्हणटाले की तुमी गणपती ते विसर्जन जाता ती तळी पेटेर जाता अशें म्हणून. आनी खरोखरच ते एक ती जर आमी इतलीं वर्सांची ती बरी एक जर आमी जर सांबाळ्ळी जाल्यार तिका ताचो खुबसो बरो उपयोग जातलो. कारण तेजें उदक आहा तें शेतांक यूज करपाक मेळटा आनी लोक भाजी बी लायता थंय सगळ्या लोकांक ताचो फायदो जातलो. आनी आमी जे नॅचरल जें कितें आसता तें आमी जर सांबाळून दवरलें जाल्यार फुडें तें बरें पडटलें. कित्याक आसा तें पेटेर करपाक थोडो वेळ लागना. सांबाळून दवरपा खातीर ते गरज आसा. अश्यो खुबश्यो आमच्या WRD मिनिस्टरान ज्यो खंय खंय झरी आहा गोंयभर त्यो सुद्दां सगळ्यो बऱ्यो सांबाळपा खातीर तेणी प्रयत्न केले कडेन आसा. तशें आमी नावेली मतदारसंघांतली आमची सालपे लेक आसा ती सुद्दां तेणेन आमकां ती सगळी क्लीन करपा लायिल्ले कडेन आसा आनी तेजें एक 4-5 करोडाचें सुमार काम आसा तें तेणेन सँक्शन केल्ले कडेन आहा. सो फुडल्या कांय दिसां भितर थंय तेंय काम जातलें. तशेंच आनी खुबश्यो अश्यो झरी आसा त्योय तेणेन आमकां रिपेर करून दिता म्हूण सांगले कडेन आसा. आनी सर हे झरीचेर जे तळयेचेर खंयच्यान लोक विसर्जन करपाक येतात? आमचे शेजारचे मडगांवचे मालबाडचे लोक जावं आमचे सरावंडींग आखे सायडीचे जावं सार्वजनीक गणपती येतात आमच्या आख्याचो. मागीर आमचो सार्वजनीक गणपती रुमडांबळ हावजिंग बोर्डाचो सार्वजनीक व्हडले गणपती बी येता आनी आमच्या रुमडांबळ हावजिंग बोर्डाचे सगळे गणपती विसर्जन करपाक अशें म्हाका दिसता एक 200-300 तरी गणपती थंय विसर्जन जाता वर्साक. सो सद्या आतां जी ओल्ड जर आशिल्ली तेजी तुमी कितें करपाक चिंतला? तेजे आमी जेन्ना हांव झडपी आसलेलो तेन्ना आमी झडपीच्या फंड्सान ताका सयभोवती तेजेर लोक ती प्लास्टीक हाडून उडयताले आनी कितें उडयताले म्हणून सयभोवती आनी ती झाडी मारले कडेन आसा आनी थंय ती सांबाळपाचो बी प्रयत्न आनी इन फ्युचर सुद्दां
तिचें बरें संवर्धन करपाक आमी जें कितें काम करपाचें तें अवश्य करतले. ती झर इतली बरी आहा, तेजें उदक सुद्दां इतलें बरें आसा आनी ते वर्साचे 12 म्हयने उदक मेळटा, केन्ना कमी जायना, इतली बरी झर आहा ती. हांव तशेंच आमच्या सगळे गणेश भक्त आसा जे कोण आपल्या घरान जे गणपती पुजतात, 1.5 दीस आसता, 5 दीस आसता, 7 दीस आसता, 9 दीस, 11 दीस, आनी ते जेन्ना गणपती विसर्जन करपाक येता तेन्ना ती फुलां बिलां आसा जावं ते आमच्या गणपतीच्या टायमाचेर जे कितें फुलांची जे कितें रास आसता ते खंय तरी सिस्टमॅटीक तेंच्यांनी ती हें करपाक जाय. कारण उदकान जर उडयली ते मागीर उदकान ते सगळे पुजता. म्हाजे एक लोकांक एक विनंती आसा की तेंच्यांनी आमी आमची झर ही आमी सांबाळपाक जाय आनी त्या खातीर हांव तें प्रदूशण करचो ना, हांव तितून कांय उडोवचो ना अशें प्रत्येकाची भावना जर आसली जाल्यार ती झर बरी आमी सांबाळपाक जाय. कित्याक आमकां ती एवरी इयर परतून जाय पडटली. तेन्ना लोकांनी आपूण ह्या वर्साचो विचार न करता की फुडें म्हाका झर जाय, म्हाका फुडें गणपती विसर्जन करपाक जाय, ह्या भावनेन प्रत्येकानी जर केअर घेतलें जाल्यार हांव म्हणटा की लोकांनी ह्या खातीर केअर घेवन हें सिस्टमॅटीक जर विसर्जन जालें जाल्यार बरें जातलें. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब.